on the spot will however reserve. बाबा फुटपाथ किसी का लैंड नहीं रहता है। नेवी की बिल्डिंग जंक्शनाक तेचेर आमी ऑलरेडी 2 फावटी हांव थंय वचून नेवी की बिल्डिंग ती पुलीस स्टेशना कडेन जंक्शना कडेन तेचेर आमी ऑलरेडी 2 फावटी हांव थंय वचून इन्स्पेक्शन केलें कळ्ळें तुका आनी आमी तांकां ते ऑफिसराकूच मेळ्ळे आनी तांकां सांगलें बाबा हें जें तुमी काम चल्ललें आहा तें तुमी आमकां विथआवट अवर नॉलेज तुमी काय सांगितलें तुमी काम चालू केलां म्हणून आमकां म्हणजे कळपाक जाय मागीर तेंच्यांनी आमकां डिफेन्सासून काम चालू आहा आनी इट इज डायरेक्टली फ्रॉम पेनजीएम ऑफिस रिलेटेड टू सेंट्रल गव्हर्मेंटाक वचून ते हांगा चालू आहा म्हणून आमकां म्हणपाक परमिशन घेवपाक हें ना म्हणपाक ऑथॉरिटी हांवें म्हणलें खंयचेंय काम येतालें हें आमचें म्हणजे म्युनिसिपालिटीचें जुरिडिक्शन मेळटा आनी आमकां परमिशन हें जायत म्हटलें मागीर तेंच्यांनी आमकां आमी तांकां लेटर केलें आनी तेंच्यांनी आमकां परत लेटर केला कळ्ळें आनी आमी तुमकांय दाखयलां तें लेटर तुमी पळयल्लें आसा पूण हेच्या वयर कशें आहा तुका आमी सांगलेलें आसा बाबा कितें आसा तें आमकां कळपाक जाय थंय कितें येता तें फाल्यां अशें जावपा येना बाबा मागीर ते हेचेर बफर जावंक लागलो आनी हें जातलें तें जावचें ना म्हणून तें म्हणलें तुमी आमकां पयलीं क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिया म्हणून तेंच्यांनी सांगलां ग्रावंड+2 आमचें ऑफिस येवपाचें कळ्ळें न्हू आमी म्हणलें डिफेन्स म्हटल्यार आमच्या देशाच्या बद्दल आनी आमकां तेचेर कांय हें ना ऑप्शन कांय ना पूण आमकां क्लियर कर येवपाचो पळय तें कितें जाता आनी कितें येवपाचें तें तुमी परमिशन घेया सगळ्या ऑथॉरिटींक सांगा कित्याक आमकां एक कंपाउंड जेन्ना बांदता तेन्ना आमकां नेवीचें परमिशन जाय पडटा म्हणून हें तांकां सगळें सांगलें तेंच्यांनी आमकां लेटर केला तरी पासून आमकां सांगलां आमकां पूर्ण तुमी हें दिया बाबा कितें कितें येवपाचें आनी कितें कितें जावपाचें थंयसर इवन दो थंयसर तेंच्यांनी झाडां जी कट केल्ली भितून ती तेंच्यांनी फुटपाथ्यार उडयल्यात आनी पयर तेंचो ऑफिसर येयल्लो तेन्ना ताणें स्ट्रिक्टली सांगलां आमचो वार्शीक म्हणजे सप्तक येता आनी थंयसर आमची फर्निचराचो स्टॉल लागता त्या स्टॉलाक म्हणजे ऑलरेडी थंयसर आमी दिता लोकांक म्हणजे थंय खंय तरी तें आसा तें तुमी काडपाचें म्हूण तेंच्यांनी आमकां एक विकाचो टायमींग दिला तेंच्यांनी ऑलरेडी त्या कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिला तें काडपाचें ते विथीन अ वीक ते काडटले